हाय गाइस, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशा आहे तुम्ही? आय होप तुम बरी आसतली. आणि आयज ना व्हिडिओ लेट स्टार्ट करता. तुमकां काल सांगप पाहिजे तरी वचपास म्हणून तुमकां इनवायट येयला तेच खातीर आयज सकाळ फुडें ना ब्रेकफास्ट हाडलेलो भायर साकून. ब्रेकफास्ट हाडपाक गेले तेन्ना ना म्हादेवान नुस्तें हाडलें. तें नुस्तें जे पळय नुस्तें बांगडे खूब म्हारग जालें. खंय 200 रुपया एकदम बांगडे घेवन येयला. आणि विकता आमी फर्स्ट टायम नुस्तें खाता. आमकां नुस्त्याची तितली गरज आसना पूण अशें सदांच जाय अशें ना. आमी वी कॅन मॅनेज वीथ वेज फूड म्हणटा तशें विकांतल्यान एकदां आमी हाडटा. आनीक आतां तें जस्ट फ्राय करतलें आनी तेजे भितर तेजे बरोबर बटाटा चिप्स करतलें. आतां हेवी लंच कित्याक करना बिकॉज आमी सांजचे वयले पार्टेक वचपा आसा. इनवायट जे आसा ना ते पार्टेचे आसा. सो पार्टेक गेले म्हणटकीर थिंग जेवतलीं आनी तें खूब हेवी जातलें. पयलें आमी हेवी जेवतालीं, पोटाक नाक जाल्यार जेवतालीं. आतां खूब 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 अवॉयड केलां आमी. सामकी भरपूर लायट जेवता आनी आमी भरपूर लायट खाता. आतां तेजे खातीर आतां दनपारची लायट खाली म्हणटकीर पार्टेक मातशें जेवपाक पोटान जागा आसता न्हू. सो तेजे खातीर लायट तेजे खातीर ना लायट जेवण करता. सो मागीर बेगीन जाता. जस्ट नुस्तें फ्राय करपाचें, 2 बटाट्याचे चिप्स करतलें. सो बेगीन करया. ज्या कडेन वचपास खबर थिंगसान थिंग मम्मी बी गेल्या. ओके आनी मम्मी वोरसां कॉल करता यो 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 म्हणून. आतां लंच करून मागीर वयतलीं आमी. पळोवया कशें कितले मेळ वचपा पडटा तें. सद्या तरी टायम 2 जाला आनी 3 म्हणल्यार वचपा जातलें. बेगीन करता. A few moments later. सो गायज हांवें लंच प्रिपेर केलें पूण मातशें आळशीपण केलें. हांवें ना कितें केलें तें सांगता तुमकां. म्हादेवागे फेवरेट स्टार्टर्स केलाय. ओके सो म्हादेव सांगता तुमकां तेगे फेवरेट स्टार्टर्सां कितें कितें आसता. नुस्तें आनी सलाड. ते वांगडा खाना कुडकी कोण तरी खा. सो आयचे लंच आमचे स्टार्टर्स आनी मेन कोर्स आता सांचे वयलें. ऐसे भी हम लोग करते हैं. दिस इज ये नॉर्मल. आतां आमी स्टार्टर्स एन्जॉय करतलीं आनी हांव बेगीन रेडी जाता. मागीर आतां हांव रेडी जालें वचपाक आनी भायर पावस पडटा. वयता तेन्नाच पावस पडपाक जाय आसता. मागीर येतलो रेडी जावन. तो म्हाका जस्ट पावपा वयता पळय. न्हीद येता तेका, न्हिदले उठयले तेका हांवें पावोवपाक जाय. आतां हांव वयता पळय. थिंगशे पळय शूट करपाक मेळ्ळ्यार करतलें. ओके हाय गायज, आतां सारकी ना 10:31 जाली. ओके आनी आमी घरा कडेन पावले. पार्टी बी वचून थिंगा खूब लोक आसलो. सो हांवें ब्लॉग केला आनी तुमकां सांगता आतां बर्थडे पार्टी कोणा आसली ती. सो बर्थडे पार्टी आमगे फॅमिली भितर आसलेली. मागीर कजन भावाच्या चेड्याची बर्थडे आसलेली. ओके सो तेजे खातीर आमी गेलेली आनी आमी थिंग जेवन पेयलीं. आनी हांव एक्चुली सकाळ फुडें वचपाचें. सगळीं सकाळ फुडें येयल्लीं पूण हांव ना लेट गेल्लें. तो पार्टी जी काम उरता न्हू तें करपाक रावलां. तें करनासतना हांव येयलें. आफ्टर पार्टी काम केलें जाल्यार कितें जालें बिफोर पार्टी ना वचून हांवें काम केलेलें थिंगा. ज्या तुमकां हांवें दाखयलें ना पूण कितें तें रिकॉर्ड बी कांय केलें ना. ओके तुमकां ना दिसपाक शकता हांव बर्थडे गेलें ना आहलें म्हूण. तुमकां सांगता प्रूफ दाखयता गेलें तें. पळय बर्थडे पॅकेट. ओके आनी हितून भितर ना रिटर्न गिफ्ट आसता आनी भितर वचून किचना व्हरून दिलें तें आतां तुमकां मागीर दाखयता. ओके आनी तुमकां ना म्हादेव कितें सांगपाक सोदता हय. आनी तुमकां ना म्हादेव कितें सांगपाक सोदतालो कळ्ळें. तें ना हांवें तुमकां पयलीं सांगपाक जाय आसलेलें म्हळ्यार वयचे पयलेंच बर्थडेक. पूण आतां विचारया आतां सांगपाक सोदता काय म्हूण. नाजाल्यार ना फाल्यांचे व्हिडियो तुमकां आयकपाक मेळटलें की तो कितें सांगपाक सोदता तें तुमकां. एक्सक्यूज मी सर, मे आय कम इन? गो आउट. एक सेक्शन न्यूजपेपर आयचो पसारा घेवन बसला आनी बेडीचेर फायली उडयल्या. फायली कशें दवरल्या आसत्यो. आतां तूं कितें सांगपा आसता तेंका सांगता तो.
का फाल सांगपाचें आज सांगपा ना खंय तुमकां फाल सांगता खंय सो आयचो ब्लॉग ना हिंगा एंड करता आनी तुमकां फाल सांगता ओके बाय